Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नतलेल्यांक तो घटाय दिता. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. Proverbs chapter 10 verse 22. सरेस्परसो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा, वावर ती कांयच वाडोवंक सकाना. 1 Corinthians chapter 14 verse 33. कित्याक देव घुसपडसो देव न्हय, बगार समाधानेसो. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इजाकान त्या प्रदेशान बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवले, कित्याक सरस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे दन दिरवे दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो बोव ग्रेस्त जालो. Sirach chapter 30 verse 22. तासो आशिर्वाद बरोवन ओमतता ते नये परी, बुय भिजयता त्या आवरा बरी. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजडीचा, तुजो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Isaiah chapter 58 verse 8. तेन्ना पांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान वेतेली. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना.